आनी टॅक्सीच्या विशयाचेर. आमी आमच्या एमएलए कडेन, जीत भाई कडेन आमी अपॉयंटमेंट घेतलेली. आमी सीएमाची अपॉयंटमेंट, जीत भाईन आमकां अपॉयंटमेंट घेवन दिली आनी आतां आमचे सीएमा कडेन डिस्कशन जालां. सो डिस्कशन इतलेंच जालां की जो आमचे कॅब एग्रिगेटर तो आमी स्क्रॅप करपाचो म्हणून मागलें आनी सीएमान ऑलरेडी सांगलां, तुमकां जाय तशें जातलें, एक कॅब एग्रिगेटर आमी कशेंच हाडचे ना म्हणून सांगलें तेणी. आतां पूण ते पेपरारूय तेणी सांगलेलें की हे खंय तरी हेजेर तोडगो काडटलो म्हणून. आतां आमी तेजेर डिस्कशन करून ते आमकां सांगलां, ते कशेंच येवपाचें न्ही. आनी आपलें उतर म्हूण सांगलें तेणी, आपल्याचेर विश्वास दवरा म्हणून सांगला. सेकंड सांगलें आनी आमी रेटीचे, रेट तुमकां जाय तशी रेट जातली म्हणून सांगला. तुमकां तुमच्या वांगडा बसोन आमी ती रेट थारायतले म्हणून, रेटूय इक्वल जातली म्हणून सांगला आमकां. रेट जाय तुमकां तशी म्हणजे कसली रेट, कशी जातली? टॅक्सीची रेट. कितली ती जातली? ते आमी पॉयंट टू पॉयंट कितें आहा ते पळय. गव्हर्मेंट नोटिफायड रेट जातली वा तुमकां जाय ती? आनी ती रेट आमकां जाय पळय, आमकां जाय पळय तशी आमी बसोन थरयतले. ओके, पूण ॲप तेणी जायोच म्हटलां. पूण आमी एपाक आजुनूय सांगता, एपाक आमचो आजुनूय ओपोज. आमी एपाचेर येवपाक ना. आमी एप आमकां एप कसोच नाका आनी एपाचेर आमी येवचे ना. ॲप फिजिबल ना सद्या आमच्या गोंयांत. पळय, आमी कितें सांगलां सीएमाक, सीएमान आमकां सांगलां, उलोवया, बसया आनी करया प्रॉब्लम सॉल्व म्हणून. आमी त्या हेजेर आमी भायर सरले. आमी उलयतले, डिस्कस करतले आनी मागीर कितें तें थरयतले. आतां डिस्कशन कितें? आतां सीएमान आमकां कितें सांगलां, ॲप एग्रिगेटर कसलेच गोंयान हाडचे ना, ओला हाडचे ना आनी उबरूय हाडचे ना. पूण सिस्टम सिस्टम कितें आहा तें सगळ्या टॅक्सीकारा वांगडा, टॅक्सीकारा वांगडा, आमच्या सगळ्या गोंयच्या टॅक्सीकारा भावा वांगडा बसोन सगळें डिस्कशन सॉल्व करतले सांगल्या. आनी आमचे मानवेसून आमचे एमएलएन आमकां सगळ्यांक घेवन सीएमाचे अपॉयंटमेंट घेवन सीएमा कडेन आमकां सांगलें कितें, आमचे टॅक्सीचे प्रॉब्लम सॉल्व करता आमचे कडेन, ॲप एग्रिगेटर हाडचे ना सांगला, इतलेंच. ओला उबर हे कितें येवचें ना म्हणून तेणी सांगलां. कशें रेट येवचें ना? तुमकां जाय तशी जातली आमकां म्हणटा. जाय तशें आमी उलोवन आमी आमी पॉयंट टू पॉयंट रेट आसा न्हू, ती स्टँडार मारतली आमकां. पॉयंट टू पॉयंट रेट आमकां जाय. पूण फाल्यां ते सामान्य मनशाक परवडना जाल्यार ती रेट आयकून तुमकां घे जाय सर तशी? आयकून घे. आमी डिस्कशन करतले. आयकून घे, आमी डिस्कशन करतले. सीएमान आमचे बसोन उलयता म्हणून सांगलें. आमी डिस्कशन करतले आनी मागीर आमी सांगतले. इतलें आनी आमकां कितें रेट सांगपाचें? आमकां जाय तशी म्हणजे गव्हर्मेंट नोटिफाय करतलो रेट. गव्हर्मेंटान जी नोटिफायड केल्या उपरांत जी रेट थारतली पळय, ते आमकां विश्वासान घेवन करतले. डिजिटल आमचे वेबसायटाचेर, वेबसायट न्हू, पॉयंट टू पॉयंट रेट दितले आमकां सांगलें. सीएमान सांगला, पॉयंट टू पॉयंट रेट दितले आमी, ॲप एग्रिगेटर ओला उबर हाडचे ना सांगला, इतलेंच. सीएम आनी thank you आमी म्हणटा. सगळे टॅक्सीकारांक बसोन ते सॉल्व करतले प्रॉब्लम न्हू. आमची आमची मागण्या एकटे पयलीं करतना, आयकून टॅक्सीकारा कडेन घेतले, बसोन घेतले. कॅब एग्रिगेटर हाडिना म्हूण सांगलें. तुमच्या आनी आमदाराच्या मागण्या आयकून घेतले म्हणटा. आमचो आमदाराचेरय विश्वास आहा, आमचो जीत भाईचेर आमचो ठाम आमचो विश्वास आहा आनी तो करतलो अशें म्हणून आयज दिसता. हे घडोवंक पावले. आयज अपॉयंटमेंट सुद्दां पळय, थंयच्या आमदारांक आयकून येयलां की आमदारांक हांगा अपॉयंटमेंट मेळना म्हणून. पूण जीत भाई कडेन आमी काल सांगलें आनी आयज आमकां सोमतेच अपॉयंटमेंट घेवन आमकां आमचें डिस्कशन कितें आहा तें आमचें बरे भशेन आयकून घेतलें. जीत भाईकूय thank you म्हणटा आनी आमच्या सीएमाक thank you म्हणटा. ओके, आतां मिटींग आशिल्ली, सीएमाक मेळ्ळे तुमी, ह्या विशयाचेर कितें उलयले तुमी लागीं? टॅक्सी इशू मेन थींग आहले टॅक्सीकार भावांचे की ओला उबर येता म्हणून तो एक भंय आसलो. तो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर क्लियरली सांगला, ओला उबर आनी भायले एग्रिगेटर कोणूच येयना, फक्त एक सिस्टमान येवपाक जाय, इक्वल रेट्स जावपाक जाय. ते इक्वल रेट्स घेवपाक आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाची एंटायर मिटींग घेतलेली रिगार्डींग टॅक्सी इशू. सो आतां ते सगळे इक्वल रेट्स करपाक म्हणल्यार ते सुद्दां सगळे टॅक्सीकार भावांक कॉन्फिडन्सान घेवन, म्हणजे तेंच्या स्टँडांचेर ते कितले रेट चार्ज करतात, तेंच्या ते रेट्स तेंचे घेवन हांगासर आमी टुरिजम डिपार्टमेंट, ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान ते इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न करता. सो ओवरऑल डिस्कशनां इतलेंच की सगळे टॅक्सीकार भाव आमचे गोंय, आख्खे गोंयचे आहा, तांकां विश्वासान घेवन कितें ते फुडलो स्टेप घेतले. तुमी विश्वासान म्हणटा जाल्यार ते सगळे आमदारांक कित्याक मेळटा तर असो? पळय, भंय हो मायकलाचे कितले फावटी सगळे जाण गेले, म्हाजे कडेन येयले. एप बेज म्हणटात ते एग्रिगेटर्स भायले येतात, ते येवचे न्हू म्हणून तांकां भंय एक They जाल्लो. are worried about the guidelines which the government has issued आनी जे गॅझेटाचेर येयले. सो आमी कितें सांगला सीएमाक की that particular guideline should go in abeyance, so those should not be touched. But at the same time हांवें जे तेजू प्रेस घेतला की सगलो हो सिस्टमान पडपाची गरज आहा. वाणपण जावंक जायना. गाडयेन बसलो कस्टमर वाणपण करता तशें जावंक जायना. It is in the interest of all our locals and the tourism of the state. Tourist जर बरे वाडटले आनी बरे मेमरीज घेवन वयतले, इधर आया हम लोग, ऊपर नीचे हुआ रेट, बहुत आगे ऊपर गया और बहुत नीचे आया, अशें जावंक जायना. सो त्या खातीर म्हाका दिसता सी एम आमचे कडेन मिटींग घेतलो सगळ्या आमदारां कडेन, कोस्टल बेल्टाच्या आमदारां कडेन आनी स्टेक होल्डरां कडेन मिटींग घेतलो आनी हो सुटावो करतलो इशू की कितें जावपाक जाय. की आमी ते म्हणटा आमकां भायलो एग्रिगेटर नाका, आमकां एप बेज नाका, आमकां कांय ना. बट जेन्ना प्रायम मिनिस्टर म्हणटा डिजिटल इंडिया, डिजिटल इंडियाचेर ती रेट पावपाकूच जाय. सो एप हे ओपन केलें सो तर if you open your mobile Calangute to Mandrem what is the rate, approximate rate येवपाक जाय. So customer also should know that this is the rate. So तसो एक प्लॅटफॉर्म तेणी तयार करप, कसो तयार करप तो सी एम आनी डिपार्टमेंट सांगतले आनी आमचेच लोकां मदेकात हो उरचो. म्हणजे मांद्रेचे जितके टॅक्सी ओनर आहा, कलंगूटचे आहा, शिवोलेचे आहा, म्हापशेचे आहा, आमचे सालिगांवचे आहा, म्हणजे कोस्टल बेल्टाचे नॉर्थ आनी सावथ हे तेंचे मदेकातूच हो धंदो उरचो. तेंचे वयर येवन कोण तरी बापूय बसचो न्हू, म्हणजे गॉड फादर हो आनी कोण बसचो न्हू, तेंच्या हातीनूच उरचो. पूण सिस्टम येवचें, सिस्टम येवपाची गरज आहा. इन शॉर्ट हांवें सांगलें तुका, पूण ह्या सिस्टमाक ते मान्य आसा तांकां, तेंकां जाय तसलो सिस्टम घालया मरे, आनी कसलो सिस्टम म्हणटा. पूण ते रेडी आहा, तेंकां जाय तसो सिस्टम घालया. तोंडान रेट येता पळय तो सिस्टम बंद जावपाक जाय. हे हांव as a coastal belt M L A सांगता, तोंडान रेट सांगप ना. पूण आयज डिस्कशना ते रेडी जाल्या, पण अजूनय कांयच जावंक ना न्हू डिस्कशन आमच्या मांद्र्याचे टॅक्सीचेर. आतां आमी ओवरऑल सगळे जाण बसतले उलयतले. ओके, तेणी बरें डिस्कशन केलां तेंचें. ओके, आमचे ओवरऑल गोवा जे आहा पळय ते डिस्कशन वेगळें जातलें. पूण कितें आहा हांवें सांगलां पळय तुका तशें आमी भायल्याक कोणाकूच हाडून तेंकां भायल्याच्या हातीन दिवपाक आमी तयार ना. सो तुमी सगळे बराबर आसा तुमची टॅक्सी. त्या टॅक्सी ह्या विशयाचेर म्हाका बाब दीप आशिल्लो किंवा मायकल आशिल्लो आनी बाकीचे सगळे म्हाका मेळपाक गेले. लोकांनी कन्सिडर करून घेवचें न्ही की एग्रिगेटरा खातीर काडलेली गायडलायन हांगा खंयसर ओला उबर हो खंयसर हांगासर येयना. ओके, आमकां सिस्टम सगळी जर जाग्यार उडोवपाक जाय, सगळ्यांक विश्वासान घेवनूच आमी हो विशय जो आहा पळय सोडयतले. हांव परतूय सांगता, सगळ्या स्टेक होल्डर इन्क्लुडींग टॅक्सीवाले आसतले, हॉटेलवाले आसतले, ह्या सगळ्यांक आनी आमचे आमदार आसतले, तांकां विश्वासान घेवन ओला उबर येयना. हे सामकें विश्वासान सामकें थंड तकलेन धरचें सगळ्यांक.